पळय, हांवें पयरच्या दिसा ऑलरेडी नोटीस आवट केल्ली आनी सगल्यांक नोटीस धाडलेली आनी जे आदलीचे ऑफिस बेरर्स जे आसा, ते आदलीच्या ऑफिस बेरर्सांकूय ह्यो नोटीस सर्व केल्ल्यो आसा, सस्पेन्शनाची नोटीस सर्व केल्ली आसा आनी सगळे डॉक्युमेंटेशन आसा ते हँड ओवर करचे म्हणून सांगलेले आसा. पूण अजून पर्यंत म्हाका जावना. 2 दीस वाट पळयली आनी काल आमी ऑलरेडी तांकां नोटीस थंय मारलेली आसा, ऑर्डर मारलेली आसा की सगळे तुमी हँड ओवर करचे म्हणून. आनी हें करपाचें कारण कितें आसा, कित्याक त्याच दिसा जेन्ना हें सगळें जालें, त्याच दिसा बँकेंतल्यान थोडो अमावंट जो आसा तो विड्रॉन जालो. सो सी जी अथॉरिटीज तांकां सद्याक तरी ना. जो विड्रॉ जाला ताका लागून हें आमकां करचें पडलें. हांव मागता सगल्यां कडेन की हें जे सद्याक आमी एक हें करपाक सोदता, हितून सगल्यांनी सारकें रावचें, कित्याक एज पर जो कॉन्स्टिट्युशन आमी जो स्टेप घेतलेलो आसा, एज पर कॉन्स्टिट्युशन आमी करता. हांगा कॉन्स्टिट्युशनाचो पालन सगल्यांनी करपाची गरज आसा. कोणूय खंयच्या खंय उलोवप न्हू, उलयता आसतना सारकें शिस्तीन उलोवपाचें हें सगल्यां कडेन मागणी करता. आनी आमचें कितें आसा, आमी ऑलरेडी डिक्लेअर केल्लें आसा की विथीन 45 डेज जें आमचें इलेक्शन आसा, तें आमी इलेक्शन करून फुडलो प्रोसिजर व्हरतले म्हूण. अजय खोलकर म्हणटा की तुका कांयच रायट ना म्हणटा. ज्या तरेन तूं नॅशनल प्रेसिडेंट स्वता घोशीत म्हणटा, ते पेपर पयलींचे आनी तेजे मागीर आनी पेपर हे करून तेजे प्रमाणे तूं जायना म्हणटा नॅशनल प्रेसिडेंट. पळय, ताका खबर ना कित्याक पार्टी रजिस्ट्रेशन करता आसतना आमी आसले, आमी सगलो प्रोसिजर केल्लो आसा. आमकां ए टू झेड कशी पार्टी रजिस्टर जाल्या, कितें जाल्या आनी कितलो आमकां त्रास लागला जेन्ना पार्टी रजिस्टर करता तेन्ना, आमकां सगळें खबर आसलें. आतां तो कितें उलयता आनी खंयच्या कॉन्स्टिट्युशनाचेर उलयता, कितें उलयता तें ताका खबर, कित्याक तो सगळें मिक्स भाजी केल्ली आसा. सो अशी मिक्स भाजी करची न्हू. हांव ताका परत एकदां मागणी करता तुमच्या माध्यमातून, कित्याक हांवें ऑलरेडी नोटीस धाडल्या, पूण म्हाका अजून पर्यंत तेंची कांय रिप्लाय येयल्ली ना. सो तेंच्या माध्यमांत आमी फाल्यांच्या दिसा आमी जो डिसिप्लिनरी कमिटी आसा, तेंचे मेंबर्स कोण आसा डिसिप्लिनरी कमिटीचे, तेवूय आवट करतले आनी तेणें डिसिप्लिनरी कमिटीन आपणाचो कितें प्रश्न आसा, कितें मांडण्यो आसा, त्यो तेंच्यांनी डिसिप्लिनरी कमिटीन उलोवच्यो आनी आपणाचें क्लॅरिफिकेशन दिवचें. ऑफिसाची चावी कोणा कडेन सध्या आसा आनी रेंट कोण फारीक करता? हय, ऑफिसाची चावी सद्याक तेंचे कडेन आसा आनी तेकाच लागून कालच्या दिसा आमी त्या ऑफिसाक बॉर्डर मारलेली आसा आनी तेका सिलूय केल्लें आसा, सिलिंगूय लायिल्लें आसा तेका. सो हें कित्याक लागून, कित्याक सगळे व्हॅल्युएबल डॉक्युमेंट्स जावं रिकॉर्ड्स जे आसा ते ऑफिसान आसा आनी हें तांकां आमी सांगलां, ऑर्डर मारल्या ऑफिसाचेर. सो तेंच्यांनी तें प्रोड्यूस करचें आनी तेंचे कितें प्रश्न आसा न्हू, नाल्यार तेंच्यांनी डिसिप्लिनरी कमिटी आमी बसयतले. फाल्यां हांव आवट करतलो. सो डिसिप्लिनरी कमिटीन तेंच्यांनी आपणाचे प्रश्न जे आसा ते मांडचे. पूण पळय, डॉक्युमेंट तेंच्यांनी हे केले ते व्हॅलीड ना म्हणटा. तूं सेकंड टायम तेणें डॉक्युमेंट्स दिला, तेजे प्रमाणे तूं नॅशनल प्रेसिडेंट जायना म्हणटा. सो पळय, what ever valid ना. ना, what ever जें आमी सांगलां हे as per the constitution of the party, जे इलेक्शन कमिशनाच्या अंतर्गत रजिस्टर्ड जाल्ली आसा आमची पार्टी, तेज्या प्रमाणे आमी हें केल्लें आसा आनी ताका लिगलिटीच्या टर्म्साचेर आमी घातलेलें आसा. आतां तो कितें उलयता, खंयचे हेजेर उलयता, दोन दोन कॉन्स्टिट्युशन हें तें तें मिक्स अप करपाक सोदता, हें हें जायना. सगळें चलता तें कायद्या नुसार चलता. आमी इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया हेंच्या अंतर्गत रजिस्टर जाल्ली आसा आनी तेज्या अंतर्गतूच आमचो कितें प्रोसिजर आसा, जो आमचो पार्टी कॉन्स्टिट्युशन जो एक्सेप्ट केल्लो आसा इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडियेन, त्या कॉन्स्टिट्युशना अंतर्गतूच कितें आसा तो प्रोसिजर जातलो. आनी एक म्हणटा की तूं, तुजेर ताणें आरोप केला की तूं काँग्रेसीन ही पार्टी व्हरोन मर्ज करूंक सोदता. पळय, ताका लागून हें सगळें चल्लां. हय, हेज्या पयलू खुबशे आरोप प्रति आरोप हे जाले आनी तेकाच लागून फावंडर मेंबरांनी म्हाका पत्र बरयलें की हें चल्लां तें कितें, कित्याक ज्या तरेन आमी जें काम केल्लें आसा इतलीं वर्सां आनी जे फावंडर मेंबरांनी ही पार्टी घडोवपाक आपणाचो कितलोसो टायम, व्हॅल्युएबल टायम, आपणाचो व्हॅल्युएबल पयसो, हें सगळें तेंच्यांनी आपणाची जो सगळें सॅक्रिफायस करून ते हांगा काम करताले आनी कितलेशे मेंबर हेंच्यांनी काम केल्लें आसा, तेंची जो व्हॅल्यू आसा तो व्हॅल्यू पळयनासतना नाका जाल्ले स्टेटमेंट्स आवट केले. हेका लागून फावंडर मेंबरांनी म्हाका पत्र बरयलें की अशे तरेचें चलपाचें ना, कितें तरी आमकां स्टेप घेवचे पडटले आनी त्या आदाराचेर आमी ते स्टेप घेतलेले आसा. तो कितें उलयता पळय, आमकां खबर आसा आमचें सॅक्रिफायस कितें आसा तें. सगळ्यांनी कितें सॅक्रिफायस केलें आसा तें म्हाका खबर आसा. पार्टी घडयता आसतना आमी कशे त्रास काडल्या तेय आमकां खबर आसा. सो अशे तरेचे जे पॉयंट आवट करता विथआवट एनी एविडन्स आनी विथआवट एनी तेंचे कडेन कांय नासतना हें उलोवप न्हू. हांव परत एकदां रिक्वेस्ट करता अजय खोलकराक की तेणेन कसलेय जो फॉर्मर ट्रेजरर, तेका तेणें खंयचे अशे तरेचे जे लोकां भितर दुसरे परसेप्शन क्रिएट करता असले स्टेटमेंट करचे न्हू. आनी तुजें कितेंय आसा नाल्यार तुवें डिसिप्लिनरी कमिटी बसयतले तेन्ना त्या डिसिप्लिनरी कमिटीच्या हितून तुवें आपणाचे प्रश्न मांडचे. परमिशन सारकें आहा म्हणटा. Definitely, as per the party constitution आमी हें एक्ट केल्लें आसा. आनी हेज्या फुडें बाकीचे कितें स्टेप्स आसा तेय आमी सांगतले, कित्याक आमी सगल्यांक कॉन्फिडंट. कितलेशे जाण आयज म्हाका सांगीत आसा, आमचे पार्टी मेंबर, की आनी परत परत, आयजूच न्हू, इतले दीस, कितले दिसूच जाल्ले म्हाका सांगताले, रिक्वेस्ट करताले, पण हांव तरी पूण ओगी रावलो, कित्याक कितें तरी सुटावो जातलो म्हणून. पण आयच्या डेटीक ते जे तरेन उलयता ते आमी फुडें आमकां इलेक्शन लागीं पावल्लें आसा. फावंडर मेंबरूय सामके भियेल्ले आसा. मेजॉरिटी ऑफ फावंडर मेंबर जे परत परत म्हाका सांगताले की कितें तरी स्टेप जावपा जाय, आनी तेंच्यांनी जेन्ना पत्र बरयलें तेन्ना म्हाका तो स्टेप घेवचो पडलो, की इलेक्शन लागीं पावला. केन्नाय नोव्हेंबरान पासून इलेक्शन जावपाची शक्यता आसा असो न्यूज येता. सो समज इलेक्शन येयलें नाल्यार आमचे कडेन कांयच ना. ब्लॉक कमिटीज नासल्यो, सगळें नासलें. डेमोक्रेटीक प्लॅटफॉर्माचेर आमी आतां पार्टिसिपेट करता, तितून खुबसो होप आयज पासून आमी कितलेशे जाणांक मेवले. ते आमकां तेंच सांगता की तुमी बरे भशेन हे पार्टी फुडें व्हरा आनी बरे बरे रितीन हे सगल्यांक कॉन्फिडन्सान घेवन हें काम करा. हांव तांकांय मागता की सगल्यांनी बरे भशेन रावन हें काम करपाक जाय आनी फुडें वचपाक जाय. अजय फाउंडर मेंबर बी आसलो? अजय तुमचो फाउंडर मेंबर? ना, अजय फाउंडर मेंबर नासलो. सो हांव नकळो तो खंयच्या आदाराचेर इतली स्टेटमेंटां आवट करता. He is just a treasurer. तुमी पार्टी कॉन्स्टिट्यूशन पळया आनी ट्रेजरराचो जो रोल कितें आसा हो मुद्दम तुमी पळया. तो खंयच्या आदाराचेर असले स्टेटमेंट आनी हें करता म्हाका खबर ना. He is not a founder member. Everybody should note it, he is not a founder member. Document सगळे तेजे कडेन आसा न्हू, चडशे डॉक्युमेंट. इतले फाउंडर मेंबर नासतना तो इतले कशें उलोवपाक? पळय, आमी सगळे डिक्टेट करता अशें कितें आसा? सो कोण कितें करता हांव सांगपाक शकना, पण हांव एकूच सांगता की जे फावंडर मेंबर आसा तांकां खूब हें काळजी पडलेली आसा, पार्टीची, पक्षाची काळजी पडलेली आसा. आयज कोण आपणाच्या हितून स्टेटमेंट करता without concerning the founder members, आयज तितून आमकां दिसून येता ज्या तरेन नाका जाल्ले स्टेटमेंट तुमी बसून पळयले आसतले, जे बिना कारण स्टेटमेंट करता. थोडे प्रेस कॉन्फरन्स रिसंट बसून घेतल्या, तितून बसून बिना कारण स्टेटमेंट केला. तेंचें कितें आसा नाल्यार डिसिप्लिनरी कमिटीन बसा, उलया कितें आसा जाल्यार तुमचें क्लियरिफिकेशन दिया. सो फाउंडर नॅशनल प्रेसिडेंट आतांच लागू जालें काय पयलींच्यान तूं नॅशनल प्रेसिडेंट तुकाच रायट आशिल्लो? कारण लास्ट टायम जेन्ना मिटिंगेक तुका आपयल्लो तेन्ना तुवें मिनट्स मागिल्ले. सो मिनट्स तुजे कडेन मागपाचे कशे पडली? पळय, नॅशनल प्रेसिडेंट, हय, नॅशनल प्रेसिडेंट पयलींच्यान हांव आसलो. थंय दोन युनीट आसा. एक नॅशनल युनीट आसा आनी स्टेट युनीट आसा. Council, national council, state council. आनी स्टेट कावन्सिलाचो जे मिनिट्स आनी बाकीचे कितें आसा ते तेंचे कडेन आसले. सो what ever आमी रिक्वेस्ट केल्ली आसा with the state unit आनी म्हाका ते अजून पर्यंत मेळोंक ना. आनी तो खंयच्या आदाराचेर म्हणल्यार पार्टी कॉन्स्टिट्यूशन मातशें प्लीज, हांव खरेंच रिक्वेस्ट करता, कोण आतां मिडिया माध्यमाच्यान, सोशल मिडिया माध्यमाच्यान उलयता नाल्यार तेंच्यांनी मातशें पार्टी कॉन्स्टिट्यूशन, सारकें पार्टी कॉन्स्टिट्यूशन वाचचें आनी मागीरूच मिडियाक बायट दिवची. सगळे तेजे कडेन मिनट्स आसूंक जाय आशिल्ले. तूं नॅशनल प्रेसिडेंट आशिल्लो जाल्यार रायट आशिल्लो न्हू तुका ते सगळे? पळय, कितें आसा, तुमी परत एकदां हें करूं नाका. परत एकदां हांव सांगता, पार्टी कॉन्स्टिट्यूशन तुमकांय मागता हांव, तुमकां सगल्यांक पार्टी कॉन्स्टिट्यूशन आमचें धाडटा. तें पार्टी कॉन्स्टिट्यूशन तुमी पळोवचें, ना जाल्यार तुमी ईसीआयच्या पब्लीक प्लॅटफॉर्म जी वेबसायट आसा, ऑफिशियल वेबसायट आसा, त्या ऑफिशियल वेबसायटीचेर वयचें, तें पार्टी कॉन्स्टिट्यूशन पळोवचें आनी त्या party constitution try to understand. हांवूय तुमकां धाडटा, कित्याक खुबसो आयज ह्या दिसांनी, थोड्या दिसांनी खुबशे डिफरंट डिफरंट हें घालता, खूब डिफरंट टायप्स ऑफ स्टेटमेंट्स येता. सो ते स्टेटमेंट माननासतना तुमी तुमचो रिसर्च करचो. हांव तुमकां, हांव तो सांगता म्हणून हांव तुमकां सांगूंक वचना. तुमी तुमचोय रिसर्च करचो, तुमकांय कळटलें एक्झॅक्टली कितें आसा. विरेश, आतां जर ऑफिसर ओपन कोणी केलें जाल्यार कितें एक्शन जातलें तेजेर? पळय, ते आमी what ever action आसा एज पर the rule आमी कितें आसा तें सांगतले. ते फुडें तुमकां हें करतले. पण सद्याच्या हितून आमी तांकां सांगलां की तुमचे जितले रिकॉर्ड्स जे आसा, डॉक्युमेंटेशन आसा तेंचे कडेन आसा, जावं अकावंट्साचें कितें आसा, ते तेंच्यांनी हँड ओवर करचें म्हणून. विरेश बाब, दुसरें म्हटल्यार as a state president and national president, once state president decide जाल्यार तुका पावर येता? ना, पावर पयलूच्यान आसल्या, पण आमी कितें आसा, पावर जाय तेन्नाच यूज करप आसता. आनी जेन्ना फावंडर मेंबर्स ते very much concern about the party आनी जे तरेन सद्याक पार्टी चल्ल्या, पार्टी अशेय खुबशे हें जाले, आवाज जालो की पार्टी उरतली काय ना, पार्टी बंद करपाक सोदता काय ना, अशे खूब तरेचे पॉयंट आवट जेन्ना जाले तेन्ना founder member have appeal to me to take some steps, okay. So Aditya Desai बी कोण कोण फाउंडर ते मेंबर आसा, तांकां परत घेवपाची कितें हें आसा? पळय, सगळे फावंडर मेंबर्स are घेवपाक सोदता there. Shri Krishna. सगळे फावंडर मेंबर आसा. कोण थोडे कोण रेजिग्नेशन दिल्ले आसा, जावं कोणान कोणाक टर्मिनेट केल्ले आसा, ते आसचे ना. पण बाकीचे जितले फावंडर मेंबर आसा तेंच्यांनी रेजिग्नेशन दिवंक ना, तेंच्यांनी रेजिग्नेशन दिवंक ना, ते आसा. आनी तेंचो रोल आसा ह्या पार्टी घडोवपाक आनी पार्टी फुडें व्हरपाक. न्हू, श्रीकृष्णा बी हे परतून ते येवपा तुमी हाडपाचे प्रयत्न? पळय, कोण टर्मिनेटेड मेंबर्स आसा पळय, जावं जाणान रेजिग्नेशन दिलां, that तेंच तुमकां सांगलें की थोडे कोण गेल्ले आसा. आतां फुडें कोणाक कितें आसा म्हणजे तेंचे आपणाचे विचार कितें आसा, आमचे विचारधारणा कितें आसा, ही सगळी विचारधारणा घेवन आमी फुडें वचपाक जाय. सो आतां अजय फावंडर मेंबर नासलो आनी तरी आसतना तुमी तेणें तुमच्या फावंडर मेंबरांक टर्मिनेट केल्या. सो हेजेर अजयाचो बा कितें, अजयाक कोणें रेडी केल्लो तुमचे पार्टी डिस्ट्रॉय करपाक, अशें जावंक शकता? पळय, हेंच तुमकां सांगता, आतां तेजें कितें आसा तें हांव सांगूंक शकना, पण टर्मिनेशन is not then हितून आमच्या पार्टी कॉन्स्टिट्युशनान डायरेक्ट टर्मिनेशन करूंक शकना. तांकां एक ऑपॉर्च्युनिटी दिवपाक जाय. तांकां सस्पेन्शनान दवरून मागीर तांकां डिसिप्लिनरी कमिटीन बसोवपाक जाय आनी डिसिप्लिनरी कमिटीन तांकां चान्स दिता. तांकां ते चान्स येवन तेंचें क्लेरिफिकेशन सगळें घेवन मागीर फुडलो समज टर्मिनेशन करपाचें काय ना, ताका परत भितर दवरपाचो, हें मागीर डिसिजन जाता. सो what ever तेंच्यांनी जे स्टेप घेतल्या, it is without party constitution follow करिनासतना स्टेप घेतल्या. सो तेंच आमकां फावंडर मेंबरांनी बरयल्लें आनी एज पर that हांवें करची आसा ती एक्शन घेतली. अशें आनी आतां आनी एक गजाल म्हटल्यार सगळे मागता की अलायन्स जावचें, अलायन्स जावचें, बीजेपी कडेन तरी जातलें. तुमच्या पार्टीच्या भितर सारकें ना जाल्यार अलायन्सीचे टॉक्स फुडें कशे वयतले? ना, ऑलरेडी म्हाका फोन कॉल्स येयल्ले आसा आनी कालूय एक ओवरऑल जे गोवा प्रायोरिटी म्हणून तेंच्यांनी म्हाका मेमोरंडम दिल्लें आसा की एलायन्स जावपाची गरज आसा, युनिटीन आमी वचपाक जाय म्हणून. आनी सगळे पक्षाचे नेतृत्व जे आसा ते कॉन्टेक्ट करता, कॉलूय केल्ले आसा म्हाका. सो हांव तेंचे कडेन कितें आसा त्या भशेन हांव उलयतलो. आनी आमच्या पार्टी कडेन पयलू कित्याक आसा, आमचे जे पार्टीचे सगळे हें आसा, ऑर्गनायझेशन आसा, तें सद्याक जाग्यार घालपाक जाय. After that what ever talks आसा, आमी we are open for alliance हें आमी ऑलरेडी डिक्लेअर केल्लें आसा आनी ते टॉक्स जे आसा ते आफ्टर that आमी चालू करतले. गिरीश चोडणकर बीन तुमकां मेळ्ळो? ऑलरेडी तेणेन फोन कॉलाचेर हांव उलयल्लो आसा तेंचे कडेन. तेणेनूय म्हाका फोन मारलेलो आनी काल तेजो वाडदिवस जालो. तांकां तुमच्या माध्यमासून belated happy birthday. Thank you. Thank you.